नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान वेगवेगळ्या प्रकारच्यो राजकीय उलथापालथी सध्या सुरू आसा. त्याच बरोबर अश्यो अनेक घडामोडी जाता जाका लागून लोकांकूय प्रश्न पडलेलो आसा की गोंय आज खंयच्या दिशेन वयता काय म्हणून. आनी जेन्ना असो प्रश्न पडटा तेन्ना सामाजीक क्षेत्रांतले राजकीय क्षेत्रांत वावर आसलेले अशा लोकांची मतां आसा पळय, तांचे व्ह्यूज आसा पळय, ते म्हत्वाचे आसा. आनी ते व्ह्यूज आयकपा सारके आसा की गोंय आतां खंयच्या दिशेन वयता आनी गोंय फुडें कशें वचूंक जाय. आयज आमच्या बरोबर आमच्या स्टुडियोन आसात बाब दत्तप्रसाद नायक, जे उद्योजक आसात, ज्यांचो राजकीय क्षेत्रांत बरोच वावर आसा, त्याच बरोबर सामाजीक क्षेत्रांतूय वावर आसा. दत्तप्रसाद बाब, आमच्या स्टुडियोन तुजें स्वागत आसा. पयल्या हेजेर एक गजाल सांगात. आज अनेक प्रकारच्यो राजकीय उलथापालथी गोंयांत चालू आसा. त्यो मागीर सरकार पक्षाच्यो आसल्या कारणान त्यो चड हें जाता. पूण म्हाका एक गजाल सांगात, आज जे राजकीय उलथापालथी चल्ल्या किंवा राजकारण ज्या पद्दतीचें चल्लां पळय, ताजेर जर बारकायेन पळोवंक गेलो जाल्यार नेमकें कितें दिसून येता आनी गोंयकारांक तें कितें म्हणून पळोवपाचें गोंयकारांनी. एक सामकें सोंप्या शब्दां मदीं जर तुमकां सांगचें जाल्यार हे फाटले 2 दीस आमी पळयता आख्ख्या देशान आणीबाणीचेर सगळें म्हणजे एमर्जन्सीचेर उलोवप चल्लां, जी 50 वर्सां पयलीं विशय जाल्लो. म्हाका दिसता एमर्जन्सी आज गोंयान लागू जाल्ली आसा. म्हणजे वी आर इन द स्टेट ऑफ एमर्जन्सी, म्हणजे अघोशीत आणीबाणी. एब्सोल्युटली. म्हणजे अशें सगळें म्हाका दिसता आख्खें गोंय इज अंडर एमर्जन्सी. म्हणजे ही आज स्थिती म्हाका दिसता राजकीय स्थिती गोंयान आसा. आनी प्रत्येक सामान्य मनशाक म्हणजे हाजेर हांसूंक रडू तेंच समजना. एक सादो बहुजन समाजाचो मनीस, मायनॉरिटी कम्युनिटीचो मनीस जो सादो धंदो घेवन बसला, ही इज फिलींग दॅट ही इज अंडर एमर्जन्सी. की केन्ना फाल्यां अशें कितें पॉलिसी येत सरकाराची, तो बाबडो टॅक्सीवालो आसूं किंवा आमच्या सारकिल्लो लिकर इंडस्ट्रींचो आसूं, की कितेंय पॉलिसी येवंक शकता आनी आमचो जो सादो धंदो आमी घेवन बशिल्ले आसा हे खंयच्या तरी एका कॉर्पोरेट लॉबीच्या हातान वचूंक शकता आनी असो वचपाचो प्रयत्न ऑलरेडी चालू जाल्लो आसा. आता तुम्ही एक गजाल सांगली, कारण तुम्ही उद्योजक आणि तुम्ही स्ट्रेट येयले आणि आजचो जो आणीबाणीचो विषय जो आज लावून धरलेलो आसा आणि देशभरात हे जे सुरू जाल्लें आहा ताजेर तुम्ही प्रत्यक्षान उलयले. आणि एक मुद्दाम तुम्ही सूचक सांगले की सरकाराची दिशा आणि धोरण आसा पळय ते उद्योजकांक सारकें ना, हे तुम्ही सांगले. आता म्हाका एक सांगात, आता गोंयान फाटली एक 12-13 वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. डेव्हलपमेंटाचो एक व्हडलो एक हें सांगलो वयता की डेव्हलपमेंट चल्ला आनी कितें चल्लां हें सगळें सांगलें वयता. पूण सामान्य मनीस आहा पळय, बारीक मनीस आहा जो खंय तरी बारीकशी नोकरी करता किंवा बारीकसो धंदो घेवन बसला पळय, ताका हांगासर गोंयान फ्युचर कितें आसा काय म्हणटा. पळय, जेन्ना आमी डेव्हलपमेंटाचो विशयाचेर आयले, मनोहरभाई पर्रीकर हांच्यांनी पळय जे डेव्हलपमेंटाचो प्रवास इन द इयर 1999 म्हाका दिसता जेन्ना ते फर्स्ट टायम मुख्यमंत्री जाल्ले तेन्नाच्यान पळय जो चालू केल्लो तो म्हाका दिसता ते बाबडे मरो पर्यंत तांच्यांनी तो चालू दवरलो. सो कोणेच खंयच्याच पक्षान ही डिबेट सुद्दां करपाचे परिस्थितीन कोण ना दॅट डेव्हलपमेंट हॅज बीन मेड बाय समबडी एल्स. एट द सेम टायम आय वूड नॉट यूज द वर्ड द रुलींग पार्टी, आय वूड यूज द वर्ड मनोहरभाई पर्रीकर, कित्याक ताजें तें सगळें विजन आशिल्लें. आमी आज रायट फ्रॉम पत्रादेवी टू काणकोण पर्यंत जे आज सगळे रस्ते पळयता, तशेंच रायट फ्रॉम मार्मागोवा टू मोल्या पर्यंत जे सगळे आमी रस्ते पळयता, प्लस बाकीची जी सगळी कॉम्प्लेक्सीस जी पळयता, हातून सगळे हातून मोठो वांटो जर कोणाचो आसा जाल्यार तो मनोहरभाई पर्रीकराचोच आसा. आनी दॅट कॅनॉट बी कंपेर्ड विथ एनीबडी. म्हणजे गोंयचो डेव्हलपमेंट जो आसा पळय तो मनोहर पर्रीकराक सायडीक काडपाक गावचो ना. 99 पासून आज पर्यंत ते मागीर रस्ते आसूं नी, फ्लायओव्हर आसूं नी, पूल आसूं नी, भलेही तो मागीर अटल सेतू आसूं नी, हे सगळे क्रेडीट आहा पळय ते मनोहर पर्रीकर. एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट्स म्हणजे बारीक बारीक गोष्टी, म्हणजे ज्यो सरकारी जो प्रायमरी शाळा आज आमी पळयता बंद पडत चल्ल्या. बाकीचें एक धोरण आशिल्लें की इवन ज्यो साद्यो सरकारी शाळा आसा त्यो तांच्यांनी 2012 मुख्यमंत्री जायना फुडें बऱ्या रितीन सारक्यो एक बऱ्यो फेसिलिटीज तांकां आसच्यो म्हणून तांच्यांनी डेव्हलपमेंट चालू केल्लें. आनी एक सामकें एक पोन्ने स्कूल जे आमच्या कामराभाट तालिगांवान आसा ते ताणें सारकें एक बेस्ट स्टेट ऑफ द आर्ट, म्हणजे तेन्नाचें शारदा मंदीर आमी म्हणटाले त्या स्कुलाक, ते तशे पद्दतीन ते ताणें स्कुलाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदलो. बट फुडें आज आमी पळयता की फाटलेच एक म्हयनोभर पयलीं आमी पळयल्लें ताळगांवची जी एक प्रायमरी शाळा आसा
ताजी कितें परिस्थिती, थंय पत्रेत नाशिल्ले, उदक सगळें स्कुलान एब्सोल्युटली. सो भुरग्यांक काडलें न्ही थंय सायडीक एका हॉलान दवरले आनी त्या भुरग्यांक बाबड्यांक मागीर कितें तरी हाडून चॉकलेटी दिता आनी आनीक कितें दिता आनी आपणें एक व्हडलें काम केलें अशें आईचे थंयचे आमदार दाखयता. सो हे तरेचे कॉस्मॅटीक डेव्हलपमेंट आज चल्ला. एब्सोल्युटली कॉस्मॅटीक डेव्हलपमेंट की आपण बाबा कितें दिता तो फोटो मागीर छापून हाडपाचो, फेसबुकार घालपाचो. बट भुरग्यांच्यो ज्यो आज शाळा आसा ताजी रूफ हें काम चालू जावंक जाय केन्ना, फेब्रुवारी मार्चान. म्हणजे शाळा सुरू जावच्या पयलीं सगळें कंप्लीट जावंक जाय, रेडी आसूंक जाय. एक 15 मे म्हणल्यार ही सगळीं कामां सोंपपाक जाय. कित्याक गोंयान पयलीं सारकें कितें जून पयलो आठवडो जावनूच पावस पडटलो अशें आसना. मे एंड म्हणल्यार केन्नाय पावस पडपाक शकता. सो इतकी म्हाका दिसता सेन्स हे जे पळय बशिल्ले आसा ऑफिसर्स, हांव फक्त पॉलिटिशियन्सूच म्हणना बट हातून इक्वली हे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स जे फक्त आदेश घेता, म्हणजे ॲडमिनिस्ट्रेशनूय तितकेच जबाबदार. एक्झॅक्टली. सो हांची सगळ्यांची ही कलेक्टीव जबाबदारी आसा. सो जेन्ना मनोहर भाई मुख्यमंत्री आशिल्ले तेन्ना द ऑफिसर्स वर अकाउंटेबल. आज अकाउंटेबिलिटी झिरो जाल्ली आसा. म्हणजे कशें आसा, जेन्ना विजन असलेले लिडर आसता पळय तेन्ना सगळ्यो गोश्टी सुरळीतपणान वयता. पण हांगा जर म्हाका एक दत्तप्रसाद बाब एक म्हाका गजाल सांग. आतां एक गोश्ट आसा, तुमी भारतीय जनता पार्टीचे खंदे कार्यकर्ते. मनोहर पर्रीकर आसतना तांचे इतक्या बरोबरीन तुमी भरपूर काम केल्लें आनी आज पळय जाल्यार खंय तरी मातशें कितें तरी सायडलायन जालां, कितें तरी कुशीक पावलो. हो नेमको प्रकार कितें? पयलीं म्हणजे मनोहर भाईचे आनी जें म्हजें कनेक्शन आशिल्लें ताणें आमकां एक मार्ग दाखयल्लो. आनी सी मी बिईंग इन लिकर इंडस्ट्री, आज सगळ्यांचें एक हें आसता की बाबा लिकर इंडस्ट्री म्हणजे ताचें हें सारकें ना तें सारकें ना. बट ताका लागून हांव म्हज्या धंद्यान सुद्दां सारको रावपाक शकलो. येदें व्हडलें म्हणजे ईडीचें प्रकरण सुद्दां जेन्ना आयलें जेन्ना कितें डॉक्युमेंट जाय आशिल्ल्यो सगळ्यो जाय आशिल्ल्यो सगळ्यो प्रोड्यूस केल्यो. म्हणजे एक शिकवण आसता सारकी रायट मार्गान जी वचपाची शिकवण जी ताणें पळय आमकां दिली आज, ती केन्नाच म्हाका दिसता वेस्ट जावचें ना. फुडलें आमचें राजकारण त्याच मार्गान आसतलें. तें मागीर खंयच्याय पक्षान आसूं किंवा इंडिपेंडंटली रावून आसूं. आज हांव भारतीय जनता पार्टीन ना, आय एम इंडिपेंडंट. सो डेफिनेटली ताजें कार्य फुडें व्हरपाची जी जबाबदारी आसा ती आमचेर आसा आनी ती आमी फुडें व्हरतले. आनी गोंयकारां खातीर जे पळय ताणें जे सगळे ताजे जे कितें विचार आशिल्ले, गूड गव्हर्नन्स, करप्शन फ्री गव्हर्मेंट आनी ईज ऑफ डुईंग बिजनस अँड ईज ऑफ लायफ टू द कॉमन सिटीजन. म्हणजे सादो मनीस जो आज पणजे सकाळी 9 कामाक वता आनी 5:30 मागीर काम सोंपून आपल्या घरा येता, ताका पीस ऑफ मायंड आसचो, हें ताजें विजन आसतलें. तें डेफिनेटली फुडें व्हरपा खातीर ज्यो कितें गोश्टी आतां करपाक जाय त्यो म्हाका दिसता सगळ्याच म्हज्या सारकिल्ले असंख्य कार्यकर्ते आसा जे खंय तरी आज वेगवेगळ्या भागांनी आसा. हांकां सगळ्यांक एकठांय येवन हें मनोहर भाईचें विजन फुडें व्हरपाची गरज आसा. म्हणजे मनोहर पर्रीकर हो आयकून आनी ताजें हें विजन घेवन आमी फुडें वचूंक जाय. एक गजाल तुमी हांगासर क्लियर केली, कितें म्हणून की आज आपूण भारतीय जनता पार्टी कडेन ना, आपूण आज इंडिपेंडंट आसा. एब्सोल्युटली. तुमचें राजकारण सुरू जाल्लें म्हाका दिसता मडकयच्यान सुरू जाल्लें तें तालिगांव पर्यंत पावलें आनी हांगासर 2 फावटी तुमी इलेक्शन लडयलें. हो तुमचे कडेन वास्ट येदो व्हडलो अनुभव आसा. म्हणजे तुमी आज ठाम आसा की खंयचे तरी भारतीय जनता पार्टी आसूं किंवा दुसरो खंयचो पक्ष आसूं, आपूण थंय वचून वेवस्थीत पद्दतीचें राजकारण करतलो. पळय मडकयचें जेन्ना तुवें नांव घेतलें, राजकीय दृश्टिकोनाच्यान आय एम एब्सोल्युटली नॉट इन मडकय. बट म्हज्या डॅडीचें थंय भरपूर काम आशिल्लें, खुबश्या देवळांनी, खुबश्या आमच्या स्कुलांनी तें हांवें काम सगळें फुडें व्हेल्लें आसा. आय हॅव हाय रिगार्ड्स फॉर द MLA ऑफ मडकय, माननीय सुदीन ढवळीकर. एक कित्याक ज्यो गोश्टी थंय घडटा त्यो डेफिनेटली ज्यो बऱ्यो गोश्टी घडटा ताका सदांच म्हाका दिसता आमी वालोर दिवपाक जाय. आनी ज्यो वायट गोश्टी घडटा म्हणजे ज्यो तालिगांव घडटाल्यो PWDच्या मार्फत, तेन्ना डेफिनेटली ताज्या अगेन्स्ट जो कितें आवाज काडूंक जाय आशिल्लो तो हांवें योग्य फोरमाचेर काडिल्लो आसा. बट इट इज नॉट एनीथींग पर्सनल ऑन हिम. इट इज जस्ट दॅट द सेवरेज प्रोजेक्ट इन तालिगांव is a total failure which was started by Babush Monserrat in 2010 and which was taken forward by the PWD. आणि 2012 पासून माननीय तेन्नाचे मंत्री PWD मंत्री सुदीन ढवळीकर आशिल्ले आनी तांचे कडल्यान तेन्ना थंय कांयच आमकां सपोर्टूय मेळनाशिल्लो, रस्ते आमचे रिपेर करपाक सपोर्ट मेळनाशिल्लो. आनी आज पणजेची स्थिती जी आसा म्हणजे सेवरेज प्रोजेक्ट इज इन अ टोटल मेस इन पणजे. ताच्या खातीर PWDचे सगळे इंजिनियर्स PC हे सगळे जबाबदार आसा.
आमी आतां पळयलें एप्रिलान शंकरवाडी आनी व्हडलें भाट म्हणटा त्या एरियेन ह्या सेवरेज प्रोजेक्टाक लागून ड्रिंकींग वॉटरान सेवरेज मिक्स जाल्ली आसा. म्हणजे 2 म्हयने लोकांक उदकूच बंद आशिल्लें. बरोबर अशी स्थिती आसली. एब्सोल्युटली. सो हाची जबाबदारी म्हाका दिसता तेन्नाचे जे मंत्री आशिल्ले, मागीर जे सगळे PWD मिनिस्टर्स आशिल्ले, तेन्ना PCA आशिल्लो, आतां PCA आसा, हांच्यांनी सगळ्यांनी ही जबाबदारी घेवपाक जाय. दे कॅनॉट रन अवे फ्रॉम देअर रिस्पॉन्सिबिलिटीज. आता आमी जेन्ना अशें म्हणटा पळयात, आतां आनी तुमी एक उल्लेख केलो तो पणजेचो. पणजी ही राजधानी. आज थंय बाबूश मोन्सेरात तो आमदार आसा आनी मंत्री आसा. आज पणजेची स्थिती कितें आहा? स्मार्ट सिटीन लोकांचो बोवाळ चडलेलो, अख्खें मॅस जाला, अख्खी पणजे काबार जावन गेल्या म्हणून, अख्खे धंदे काबार जावन गेला, सगळें नाका तें मॅस जाला म्हणून. हें नेमको कितें प्रकार मागीर? पळय, पणजे बिझनसमॅनांक भरपूर सफर जावचेंच पडलें. आनी केन्नाय जर एक बरो प्रोजेक्ट जर हाडटा जाल्यार ताका लोकांक त्रास जातात. बट जे पद्दतीन त्रास केले, म्हणजे आज बाबा हो रस्तो आसा, दुसऱ्या दिसा तो आसतलो काय ना हें कोणाक खबर ना. आनी आतां म्हणजे हांव परत तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान पणजेकारांक सांगता, ताळगांवकारांक सांगता, रस्ते हॉटमिक्स केल्या, अजून तुमकां सेवरेज कनेक्ट करूंक ना हें लक्षांत दवरा. सेवरेज कनेक्ट करपा खातीर परत फोडचें पडटलें. म्युन्सिपालिटी इलेक्शन लागीं येता. सो म्युन्सिपालिटी इलेक्शन लागीं येता म्हणून हें सगळें चकाचक करून उडयलां. तुमची सेवरेज लायन ही अजून आदल्याच लायनीर आसा. सेवरेज प्रोजेक्ट अजून कमिशन जाल्लो ना. आनी तो जेन्ना कमिशन करपाचें काम चालू जातलें तेन्ना जी गोश्ट आज शंकरवाडी घडल्या, व्हडल्या भाटान घडल्या, ही आख्ख्या पणज्यान जातली. कित्याक सब स्टँडर्ड क्वॉलिटी ऑफ वर्क हो जाल्लो आसा. म्हणजे सगळें काम आसा पळय तें सबस्टँडर्डचें आसा. एब्सोल्युटली. सिवरेजीक लागून परत फोडाफोडी जातली. एब्सोल्युटली. आनी ड्रिंकींग वॉटरान पणजे सुद्दां ही सेवरेज मिक्स जावपाचे चान्सीस चड आसा. म्हणजे लोकांनी सावध रावपाची गरज आसा. सामकें सावध रावपाची गरज आसा. आनी आपलें मत ह्या म्युन्सिपालिटी इलेक्शनाक विकूंक जायना. आनी आपले कॅन्डिडेट आतां पासून तयार करचे पडटले, लोकांक तयार करचे पडटले. बाबा हांव पॅनल दितलो किंवा आनीक कोण पॅनल दितलो. ही खूब पॅनलाचें राजकारण आमी पळयलें. ते रबर स्टॅम्प कावन्सिलर मागीर थंय आसता. सो आज जर गोंयकारांक पणजे वाचोवपाक जाय, पणजेकारांक पणजे वाचोवपाक जाय, ताळगांवकारांक जो तालिगांवचो म्युन्सिपालिटी भाग जो येता, 10 वॉर्ड तालिगांव येता, हांकां जर वाचोवपाक जाय जाल्यार बऱ्या लोकांक स्वता फुडें सरचें पडटलें. तांकां बाकीचो कितें जो सपोर्ट आसा तो म्हजी दिवपाची तयारी आहा. बट अशें न्ही की बाबा हांवें कोणाक उखलून हाडल्यान दवरले, तो बाबूश थंय काडटलो आनी कोणाक दवरतलो, ह्या लोकांक आमी निवडून हाडटले हें न्ही. बऱ्या लोकांक स्वता फुडें सरचें पडटलें. 2011 म्हाका हँडपीक केल्लो मनोहरभाई पर्रीकरान म्युन्सिपालिटी इलेक्शन तेन्ना लडपाक, आनी त्या इलेक्शनाच्या मार्फत शीतल कॉर्पोरेटर म्हणून निवडून आयिल्ले. शीतलाचें काम आज सगळ्यांक खबर आसा वॉर्डान कितें आसा तें. सो अशें आमकां एक बरे कॅन्डिडेट आख्ख्या 30 वॉर्डांनी म्हाका दिसता सगळ्या पणजेकारांनी एकठांय जावन दिवचे पडटले. म्हणजे फाटलीं 10 वर्सां सादारणपणे पणजेकार स्मार्ट सिटीक लागून त्रास काडटा. आज तुमी CCP इलेक्शनाचो उल्लेख केला. म्हणजे लोकांच्या हातीन एक संदी आसा. लोकांनी योग्य प्रशासन जर दिलें जाल्यार योग्य पद्दतीचें काम जातलें आनी ताका लागून लोकांनी योग्य पद्दतीन कॅन्डिडेटूय पळोवंक जाय आनी ताका मतदान करूंक जाय. एब्सोल्युटली. आनी हें एक इलेक्शन, ही एक तुमकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा. मत विकूं नाका. हे एक इलेक्शन बरे कॅन्डिडेट दिवन पळोवया. जी कितें चेंज जी पळय तुमी सदांच एक राजकीय मनशा कडल्यान जी अपेक्षा आसता तुमची, जें कितें काम करपाक जाय, ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता फुडें मागीर जावपाक लागतल्यो तुमी जर तुमची मत विकपाची तयारी दवरना जाल्यार. न्ही, जेन्ना एक हांगासर म्हत्वाचो मुद्दो तुमी उलयलो की पणजे राजधानीचें शहर आनी थंयसर जर मत विकलें वयता जाल्यार भानगड मागीर हांगा. ही परिस्थिती आज सगळ्या गोंयभर आसा. गोंयभर आसा. एब्सोल्युटली. ही परिस्थिती आज सगळे गोंयभर आसा. सो यू कॅनॉट म्हणजे जस्ट सायडलायन पणजे म्हणू शकना किंवा तो ग्रामीण भागातलो खंयचो मतदारसंघ आसूं तें म्हणू शकना. ह्या खातीर एक वोट बँक म्हणून एक तयार करप चल्ल्या. आमचो एल्वीस बाबान जें आतां एक हायलायट केलें, BLOs सगळे चेंज केले. मागीर आमचो उत्पल बाब तोय म्हणटा की नेपाली नांवां सगळीं एड केल्या. आय कॅन शो यू ऑन पेपर. म्हणजे पार्ट 28 आय कॅन शो यू ऑन पेपर जंय ऑलरेडी कितकेशेच नेपाली रजिस्टर्ड आसा. आतां हे कशें रजिस्टर्ड जाता, तांची सिटीजनशीप इंडियन आसा काय थंय आसा, हे म्हाका दिसता सगळ्यो गोश्टीची भंय आसा म्हणून ह्या भायल्या लोकांक सगळ्यांक घुसडयता भितर. पळय कितें आशिल्लें 2022 इलेक्शन उत्पल 600 मतांनी पडला. आनी एक गोश्ट हांव सगळ्यांक आज तुमच्या चॅनलाच्या मार्फत सांगूंक सोदतां की लास्ट सप्लिमेंट पळय आयलो न्ही तेन्ना पणजेन एक अरावंड ऑलमोस्ट 800 मतदार एड जाले. आनी तेन्नाय रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाचो होच मनीस मिनिस्टर आहा.
आनी हे सामकें लास्ट मुमेंट धाडले. लास्ट तुजो सप्लिमेंट येता तेन्ना तुका ऑब्जेक्शन करपाक नांवाचेर बीन कांयच टायमूच आसा. तशेंच तालिगांव एक 900 वोटर एक्स्ट्रा एड जाले, म्हणून तालिगांव जे 42 पार्ट्स आशिल्ले ते 43 पार्ट्स जाले. एक पार्टूच वाडलो तालिगांवान. सो हे कोण मतदार? हे कितें आमचे गोंयकार न्ही सगळे जे बाबा 18 वर्सां जाल्या किंवा भायले आसा, म्हणजे अशेच जे पळय कोण कोण मायग्रंट्स आसा जांची दुसऱ्या स्टेट्सांनी वोटींग कार्ड्स आसा, हांकां खंय तरी रेजिस्टर करपाची एक प्रक्रिया जाली. ते कितें आमचे नवो मतदार बी अशातलो भाग काय नाका, रेडीमेड हांगासर येयले आनी तांकां आमी आमच्या वोटर लिस्टान हाडून जमा करता. एक्झॅक्टली. भाग आसा नवो मतदार जो आसा तो कंटिन्युअसली गोंयकार जो नवो मतदार आसा तो खंय मे बी फ्रॉम एनी ओरिजीन, बट जो गोंयकार स्थानीक गोंयकार आसा तो आपूण 18 वर्सां जातकीर ताका पयलीं काडूंक जाय ड्रायव्हिंग लायसन आनी पयलीं ताका घेवंक जाय बापाय कडल्यान आनी आवय कडल्यान आपल्या स्कुटर टू व्हिलर आपल्या नांवार घेवपा खातीर तो पयलीं वोटींग कार्ड करून घेता. सो गोंयकाराचो हो विशय आसना. हे नेमके अशा लोकांक सोदून काडटा जांकां फाल्यां आपूण आपल्या अंडर दवरूंक शकता आनी ती आपली वोट बँक यूज करपाक शकता. हांगासर आतां सगळो हो मुद्दो आसा. आतां ठोस मुद्द्याचेर येया. तुमी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी सांगल्यो. म्हाका एक सांगात, आतां तालिगांव हो तुमचो मतदारसंघ 2 फावटी ह्याच्या पयलीं इलेक्शन लडयला तुमी. आज तुमी तुमची बीजेपी पासून कुशीक आसात. आज तुमी मानसिकता आसा तुमची काय म्हणटा इलेक्शन लडोवपाची? पळय, फुडलें इलेक्शन जे 2027 जातलें तातूंत डेफिनेटली आमी कंटेस्ट करतले. And we will be contesting against the Montserrats, not anywhere with the Montserrats. आणि म्हाका जर तेन्ना दिसता की बाबा एक हो बरो कॅन्डिडेट आसा, हो जिखपाची क्षमता दवरता, जाल्यार हांवें जर 2 पावलां फाटीं घेवपाक जाय जाल्यार ती बीन घेवपाची म्हजी कॅपॅसिटी आसा. म्हणजे माघार घेवपाची तयारी दवरलेली आसा. बट टू फायट द Montserrats, नॉट टू अलायन विथ द Montserrats. सो आय एम व्हेरी क्लियर ऑन दॅट. कित्याक आतां ज्यो सगळ्यो इल्लिगल गोश्टी ज्यो मतदारसंघान जाता त्यो आमी सगळ्यो पळयल्ल्यो आसा. ह्याच मुख्यमंत्र्यान साईबाबाच्या पांयां कडेन रावन बोगदावाक जो पाठ वाचिल्लो Montserrata बद्दल, हेंय बीन सगळ्या गोंयकारांनी पळयल्लें आसा. आज कित्या खातीर ते एकठांय आयले आनी कितें ही पॉलिटिकल हळशीक म्हणटा हांव यूज करता हो सगळो वर्ड्स. आनी ज्या लोकांक आमी 2012 घरा बसयल्ले तांकांच एक बॅकडोर एंट्री दिवन आज तेच हो सरकार चलयता, तेच आज मिनिस्टर आसा. म्हणजे दत्तप्रसाद नायक ठाम आसा की 2027 इलेक्शन आपूण लडयतलो किंवा जिखपा सारको कॅन्डिडेट थंय दितलो म्हणून. एब्सोल्युटली. हेका लागून म्हाका एक सांगात, हेका लागून कितें पार्टी बिर्टी खंयची बाबा खंयच्या पार्टीन वयतले तुमी आनी कितें हो कितें निश्चय केल्लो आसा? पळय, जशें ऑप्शन भरपूर आसतात. पळय, राजकारण म्हणजे मागीर पॉलिटिकल पार्टी खंयच चुकना. बट म्हजो जो आज मेन उद्देश आसा हो लोकां पर्यंत वचपाचो. आनी प्रत्येक आमच्या लोकांचे सुद्दां खंय ना खंयच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन एक अलायनमेंट आसता. सो लोक म्हाका जे कितें सांगतले ताळगांवचे जेन्ना म्हजे 1-2 रावंड कंप्लीट जातले तेन्ना आय वील टेक अ डिसिजन की वेदर आय हॅव टू जॉइन एनी पॉलिटिकल पार्टी ऑर वेदर आय हॅव टू गो इंडिपेंडंट. म्हणजे लोकांचेर सगळे अवलंबून आसा. एब्सोल्युटली. जे तुमचे कार्यकर्ते आसा, जे तुमचे वोटर आसा, जे तुमकां सांगतले की तुमी ह्या पक्षा बरोबर चलात किंवा तुम्ही इंडिपेंडंट राहा, त्या पद्धतीचे डिसिजन त्या टायमार तुम्ही घेता. डेफिनेटली. आमची एक जे आमचे सगळे जे वेलविशर्स आसा ते सोडूनच दी, बट आमचो जो मतदार आसा, म्हणजे आज हांव जो कितें आसा, आय वॉज एब्सोल्युटली न्यू इन पॉलिटिक्स. 2011 म्हजी पॉलिटिकल एंट्री आनी 2012 ताळगांवच्या लोकांनी म्हाका 9,500 वोट्स दिल्यो विदाउट हॅविंग एनी मच कॉन्ट्रिब्युशन. सो आय हॅव अ व्हेरी हाय रिगार्ड फॉर माय वोटर बेस. आमचो डेफिनेटली ती मतां हांवें भारतीय जनता पार्टीच्या सिंबॉलाचेरूच घेतिल्ली, बट म्हजो प्रॉपर कनेक्ट प्रत्येक मतदारा कडेन आसा. आय वील डू अ प्रॉपर रावंड इन तालिगांव विथ ऑल माय वोटर्स अँड वॉट एवर दे टेल मी. म्हणजे तुमची पर्सनल बेस जी आसा पळय ती थंयसर आसा, तुमची पर्सनल वोट बँक आसा पळय ती आसा, तुमचे जे बॅकींग आसूंक जाय पळय तें थंयसर आसा. म्हणजे पॉलिटिकली तुम्ही पूर्ण प्रिपेअर आसा की यस हांव वयतलो 100%. म्हणजे लोकांनी हे सारकें हे दवरचें, गृहीत धरचें की आय वील बी द फेस ऑफ द 2027 इलेक्शन फॉर द ऑपोजिशन. and people of Talegaon know that Dattaprasad Naik cannot be compromised. हे लोकांक खबर आहा की आय वील नॉट बी कॉम्प्रोमायज. म्हणजे केदोय व्हडलो प्रेशर हाडूं आनी कसलेच हांकां हांव बळी पडपी मनीस न्ही.
सो आय वील डेफिनेटली बी फायटींग इन तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. हाजेर कांयच दुसऱ्यो हाज्या पयलीं तुमचेर प्रेशर सगळ्या प्रकारचे हाडलेले आसा. जेन्ना पार्टी पासून कुशीक सरले तेन्ना सगळ्या प्रकारचे प्रेशर येयले. जेन्ना अपोजिशनान लढटले पळय तेन्नाय सगळ्या प्रकारचे खंयच्याय लेवलचे प्रेशर येवं शकता, पण ते फेस करतले ही तुमी तयारी दवरलेली आसा. डेफिनेटली. पण दुसरे 2022 जर विशय आमी करत जाल्यार 2022 हे न्ही की प्रेशर येवन आनी आयिल्लो तो विशय वेगळो आशिल्लो. म्हजो स्वताचो प्रेशर म्हजेर आशिल्लो. लेट मी बी व्हेरी क्लियर की कितें आसा पळय, आमी थंय दुसऱ्या पक्षांच्यान येवन एका पक्षान आयिल्ले मनीस न्ही. जशें हांवें म्हणलें, मनोहर भाई कडेन कनेक्टेड आमी मनीस, आनी ताणें जी दिशा दाखयल्ली थंय आमी त्या मार्गानूच आमी फुडें वताले. आनी तेन्ना खंय तरी एक पांय म्हजो पार्टेच्या विरोधान आशिल्लो, एक पांय पार्टेच्या सायडीन आशिल्लो, एंड आय एंडेड अप नोवेर. टोनीक सपोर्ट करपाचें हांवें डिसिजन घेतलें, बट टोनी बरोबर सामको ऑल आउट जो वचूंक जाय आशिल्लो, 1-2 म्हयने पयलींच जे रितीन वचूंक जाय आशिल्लो तें हांव वचूंक शकलो ना. ताका कारणांय वेगळी आशिल्ली. लास्ट 8 दिसूच आय केम ऑन द फील्ड विथ हिम. सो त्यो ज्यो गोश्टी करूंक जाय आशिल्ल्यो त्यो हांवें तेन्ना केल्यो ना. म्हणजे जशें हांवें म्हणलें तशें पार्टेच्या अगेन्स्टूय वचप हें खंय तरी एक खटकतालें, त्रास जाताले भितरल्यान, त्रास. अचानकपणान तें डिसिजन घेवप तुमकां शक्य नासलें त्या टायमार. सो हो विशय आतां डेफिनेटली ना, कित्याक आतां हाज्या फुडें आहा ती भुमिका क्लियर आसा आनी एक मायंड सेट तयार केल्लो आसा. जशें हांवें म्हणलें तशें आतां वी आर इन अ स्टेट ऑफ एमर्जन्सी. हातूंतल्यान आमकां भायर काडपा खातीर डेफिनेटली आमकां वचचें पडटलें. आतां हो राजकीय प्रवासाचो एक हें आसा पळय तो एक टप्पो बरोबर आसा. आतां दुसरी गजाल आहा, तुमी एक बिझनसमॅन आसा आनी आज जेन्ना बिझनस करता पळय तुमी अशा हितून आसा की एक लिकराच्या हितून आसा तुमी. हालींच अश्यो गोश्टी आमच्या नजरे समोर येयल्या की लिकराचो जो इल्लिगल हें जो आहा ट्रान्सपोर्टेशन किंवा बनावट दारूचो जो प्रकार आसा पळय तो मोठ्या प्रमाणान गोंयान वाडला. आनी हें गोंयान वाडपाचें कारण कितें? पयलीं म्हणजे आय एम द प्रेसिडेंट ऑफ द एसोसिएशन, आनी एज द एसोसिएशन वी हॅव रिटन एम्पल कंप्लेन्स टू द कमिशनर ऑफ एक्सायज, बट ताजेर कांयच एक्शन जायना. कंप्लेन करून एक्शन जायना, कांयच जायना. कंप्लेन कर सोड, आमी पिन पॉयंटेड नांवां दिल्लीं आसा जी शॉपां कालंगूट इल्लिगली चलता, तांची आमी लिस्टूच दिल्लें आसा कमिशनराक. कांयच एक्शन जायना. एक्सायजाक इच्छा ना तें करपाची. आतां तें एक्सायज तुका सांगूंक शकतलें इच्छा ना काय आनीक कसलें कितें भितर वयलो आनी कितें प्रेशर आसा, वयलें आनी कितें आसा हें तें एक्सायजूच सांगूंक शकतलें. बट आज सुद्दां जाय जाल्यार आय कॅन टेक यू एंड शो यू द शॉप्स, इतकी म्हजी तयारी आहा. पण एक गजाल आसा, इतक्या मोठ्या प्रमाणान इल्लिगल दारू आसा पळय ती गोंयांच्यान भायर वयता किंवा भायरसून गोंयांत येता, हे कोणाच्या आशिर्वादान आनी किंवा कशी पावता हांगासर? पळय आतां हें कोणाच्या आशिर्वादान येता काय येना हाजेर म्हाका दिसता आज आमी आय एम नोबडी टू स्पीक, पण येता ही गोश्ट नक्की खरी. आनी हें कोण हांव म्हाका गरज ना की हें येवन हांवें उलोवपाक जाय, कित्याक हें म्हाका दिसता आज स्वता डिपार्टमेंटूच धरता. आतां ते एक्सिडेंटली धरता तो विशय वेगळो, बट येता मोठ्या प्रमाणान जी आमी शिवाजरी येता ती पळयली. म्हणजे दीस इज आतां कितें म्हणपाचें आतां हाचेर, आनी हाचेर कितें कारवाई फुडें? हू हॅज बीन वॉट एक्शन हॅज बीन टेकन? हाचेर सद्या कांयच एक्शन जाल्ली ना. येदे व्हडलो ते एक गोश्ट जाली, हो ट्रक धरलो हांगासर, सगळी दारू घेवन गेले, पण आज पर्यंत ताचेर एक्शन कांय जायना. फुडें कितें जाता पळय तें कोणाक खबर ना. पण दुसरो हांगासर हें आसा, प्रकार आसा, एक्सायजा कडेन ती लिकर इंडस्ट्री रजिस्टरूच ना, पण ते लिकर इंडस्ट्रीच्या नांवाचेर गोंयांसून बनावट दारू भायर वयता. ते आतां आमी पयर तो ट्रक जो लासलो ताजे वयल्यानूच पळयलें न्ही, म्हणजे जे भितर बॉटल्स आसा ताजें नांव बरयलां मध्य प्रदेश कंपनी, एम्स्टरडॅम डिस्टिलरी, म्हणजे नांवां सुद्दां फेक, आनी सकयल एड्रेस आसा प्लॉट नंबर 202 इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडिया, म्हणजे गोंयचें सुद्दां नांव थंय ना. इंडिया इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडिया, म्हणजे इंडस्ट्रियल इस्टेट इंडिया ही सोदून काडची पडली. म्हणजे गोंयान खंयच्या लेवलची इल्लिगॅलिटी चल्ल्या पळय तो म्हणजे विचार करपाच्या पलीकडच्यो गोश्टी आसा. कितें आसा प्रत्येक डिस्टिलरीन इन्स्पेक्टर आहा, सो इन्स्पेक्टराच्या आशिर्वादा शिवाय ही गोश्ट जावंकूच शकना. लेट मी बी व्हेरी क्लियर. म्हणजे कुंपण शेत खाता हो प्रकार आसा. आनी दुसरें कितें आसा पळय, जें कितें अल्कोहोल येता भितर फॉर द डिस्टिलरी आनी जें कितें मॅन्युफॅक्चर जावन वता हाचो पूर्ण हिशोब त्या डिस्टिलरीक आनी त्या इन्स्पेक्टराक दवरपाचो आसता. सो हें न्ही की बाबा एक्सायजाक कांय खबर ना, एक्सायजाक सगळ्यो गोश्टी खबर आहा. म्हणजे सगळ्यांक सगळ्यो गोश्टी खबर आसा. कोण कायद्यान करता कोण कायद्यान करना हें सगळें लिस्ट एक्सायजा कडेन आसता. बट समहाव कित्याक एक्शन जायना
हाजेर आमी स्वता वी आर ऑल्सो सरप्रायज्ड. आनी बऱ्याच गोष्टींचेर एक्शन जायना पळय. गोंयकार आसा पळय, गोंय बारीकशें, गोंयकार बरे हुशार आनी तांकां सगळें खबर आसता कोणाचेर एक्शन कित्याक जायना, खंयची एक्शन जाली जाल्यार ती कित्याक जाली, हें सगळें लोकांक सामकें खबर आसता. आनी तुवें तो गोंयकार शब्द यूज केलो पळय आतां, हे सगळे पळय ज्यो इल्लिगल गोश्टी जाल्ल्या हे भायल्या लोकांनी हांगा येवन दुकानां घातल्या जी ते कायद्यान घालूंक शकना. आनी हांच्यो ज्यो सगळ्यो ह्यो इल्लिगॅलिटीज जाल्ल्या पळय हाजो सगळो परिणाम आमी गोंयकारांक भोगचो पडटा. म्हणजे आज जे आमच्या सारकिल्ले जे दुकानां घेवन बसल्या, आतां हांव स्वताक ते हातून पळयत ना, बट आय हॅव बीन इन दॅट. हांवूय एक सादें दुकान घेवनूच हांवें म्हजो धंदो चालू केला. आज हांवें एक्सपांड केलां आसतलें, हांव व्हडलो जालो आसतलो ह्या इंडस्ट्रीन देवाच्या कृपेन, आमच्या गोंयकाराच्या आशिर्वादान. बट आजून आय सी द पेन वॉट दॅट स्मॉल वायन शॉप ओनर्स, एक जो 25 वर्सांचो भुरगो जो बापाय कडल्यान आवय कडल्यान आपले सगळे कितें पयशे आशिल्ले नाशिल्ले एकठांय करून एक खंय तरी शॉप घालता आनी तो कायद्यान धंदो करपाक सोदता. बट आमचे रुल्स एंड रेग्युलेशन आनी आमचे ऑफिसर्सूच अशे आसा जे ताका म्हणटा तूं कायद्यान करनाका, तूं आपल्याक कसो सांबाळून घेतलो त्या पद्दतीन तो धंदो कर. तूं कायद्यान धंदो करपाची गरज ना, करूंक शकना. आनी तो बाबडो बळी पडटा ह्या सगळ्या भायल्या लोकांच्या सगळ्या ह्या इल्लिगल गोश्टी खातीर. आनी हे सगळें फक्त आमची लिकर इंडस्ट्रीत न्ही, आमी आज टॅक्सी इंडस्ट्रीन ते पळयल्या. आज कशे आमचे बहुजन समाजाचे ते टॅक्सी ड्रायव्हर, मायनॉरिटी कम्युनिटीचे सादे लोक एक आज तांकां कशे रस्त्यार हाडल्या आनी तांचो विशय जो आसा तांकां एक नेगेटीव एक माफिया आनी कितें करून उडयलें अशा प्रकारचें चित्र तयार केलां. ना कितें आसा पळय, यू वील नॉट एक्सपेक्ट अ टॅक्सी ड्रायव्हर टू स्पीक इन द सेम वे. एक बाबा एक कोण असो दोतोर उलयतलो किंवा इंजिनियर उलयतलो, तो बाबडो आपल्या पद्दतीन ताजी उलोवपाची जी स्टायल आसा तो त्या तरेन उलयतलो. बट खंय तरी तांकां बाबा एक सारकें बसून समजून घेवन तांचे जे विशय आसा हे एक सारक्या प्रॉपर मार्गाक लावपाक जाय आशिल्ले सरकारान. पण ते लागना. ना ते लागना. कित्याक लागना? कित्याक हातून पर्सनल एजंडा आसा. मंत्र्याचो त्या एपा फाटल्यान पर्सनल एजंडा आसा. मंत्री खंय तरी भितर जोडपाक सोदता, फाटलेले हा जोडपाक सोदता, सगळो प्रकार आसा. ते मिटर घातल्या आनी सगळे तांकां बाबड्यांक स्पीड गव्हर्नर लाय, हे सगळे खंय तरी हांच्यो भानगडी. मायकल लोब ओपनली उलयता पळयात न्ही, तो कित्याक लागून उलयता? ते अशेंच कितें तरी आसा म्हणून उलयता न्ही, तो नाजाल्यार उलोवचो ना. विशय तोच न्ही. साद्या मनशाक इतके तुमी बांदून दवरूंक सोदता कायद्याच्या दायऱ्यान की बाबडो तो जगपाकूच शकना. आतां पळयात, लिकराची स्थिती ही आसा, टॅक्सीवाल्यांचे विशय तो आसा, ड्रग्साचे मेस इतके चल्लेले आसा की तूं विचारूं नाका, दर दिसा ड्रग्स धरता आनी इतके पर्यंत की 43 crores ड्रग्स सुद्दां एका टायमार जाता. हे सगळे मेस आहा पळय गोंयांत ते अशा पद्दतीन चल्लेलें आहा की सामान्य मनशाक प्रश्न पडला की गोंय जाग्यार कशें येतलें काय म्हणून. हो एक मुद्दो आतां आमी चर्चेक हाडलो. आतां हेज्या फुडें वचून परत एकदां तुज्या पॉलिटिकल हेजेर करियराचेर येता आसतना एक ठाम 2027चो संदेश आसा पळय, किंवा 27 तुजें कितें तुवें ठरयल्लें आसा पळय, तेजेर तूं कितें उलयतलो? पळय, जशें हांवें सांगलें तशें की ताळगांव मतदारसंघ म्हजो आख्खो फोकस थंयच आसतलो. 10 मतदारसंघांनी वचून सगळें हें करपाची म्हजी कॅपेसिटी ना. बट प्रत्येकान अशें आपापल्या मतदारसंघान कॉन्सन्ट्रेट करून हांच्या कॅन्डिडेटांक उडयचें पडटलें खंय तरी. हे जे पळय सगळे नरकासूर तयार जाले. म्हणजे नेमके कोणाचे सरदेसाय आतां जे म्हणटालो नरकासूर, म्हणजे काँग्रेसीचे नरकासूर आज बीजेपीन आसा. सो ह्या नरकासुरांक सगळ्यांक खंय तरी आमकां उडयचें पडटलें. म्हणजे ते नरकासुरांक उडोवपाचें आनी तुमी तुमची दिवाळी करपाची. पळय, ते नरकासुरांक उडयलें जाल्यारूच म्हाका दिसता गोंयकाराची दिवाळी जातली. आनी खरी दिवाळी जर सेलेब्रेट करपाक जाय गोंयकारांक जाल्यार ह्या नरकासुराचो वध करचोच पडटलो. नाजाल्यार तुमी आतां पळयला प्रत्येक कडेन पळय मारमागो वच थंय ते ट्रकां खातीर आनी ते कोला खातीर आनी ते आतां ते एमपीटींच्यान सगळें ताज्या खातीर झगडीं. कोस्टल बेल्टार जर थंय वचत जाल्यार सगळें ते शॅक्साचे वॉटर स्पोर्ट्स कोफू जावं, टॅक्सी कोफू जावं. मोपा एअरपोर्टाचेर आज जर तुमी वचत जाल्यार मोपा एअरपोर्टाचेर ते बाबडे गरीब पेडणेच्या भुरग्यांक टॅक्सी घेवपाक लायल्या आनी तो एपवालो थंय आपूण टॅक्सी पात्रांव आनी गोंयकारांक कितें नोकरी दिता आनी हें दिता म्हणून ज्यो काणयो सांगता, प्रत्यक्ष त्या पेडणेच्या भुरग्यांक थंय विचारा. हांवें तांची कितकेशेच खेपे टॅक्सी घेवन हांव रातचो जेन्ना लेट फ्लायटीन बीन येता तेन्ना हांव येतना वाटेर ते बाबडे सांगता आपली व्यथा सांगता कितें परिस्थितीन ते आसा ते. आनी कोण सादे भुरगे न्ही, काय ग्रॅज्युएट भुरगे जे आसा तांच्यांनी थंय टॅक्सी बाबड्यांनी शिक्षीत भुरगे आसा. ग्रॅज्युएट भुरग्यांनी टॅक्सी घेतिल्ल्या आनी ते आपली एक्च्युअल परिस्थिती थंय कितें ती सांगता. म्हणजे हें कांयच ना, साद्या मनशाक त्रासान उडोवपाचें,
कॉर्पोरेट लॉबी जी आपल्याक खंय तरी हाडून सांबाळटा ताका कशी वयर काडपाची हेच म्हाका दिसता धोरण ह्या सरकाराचें आसा. हेंच धोरण आतां सरकारान दवरलेलें आसा की खंयची तरी कॉर्पोरेट लॉबी हाडपाची, आपणाक जाय त्या पद्दतीन वयपाचें. गोंयकार आनी कितें हो खंयचोच विशय हांगासर ना. आनी जर तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे जर गोंय फुडें वचूंक जाय जाल्यार खंय तरी बदल घडोवन हाडचो पडटलो, बऱ्या लोकांक निवडून दिवचें पडटलें आनी बरें सरकार तुमकां दिवचें पडटलें. हो एक मेसेज तुमी गोंयकारांक दिवंक सोदता. डेफिनेटली. आनी जें सरकार नवें आसतलें जशें हांवें म्हणलें तशें मनोहर भाईच्या धोरणाचेर वचणारें सरकार तें आमकां लोकांक दिवचें पडटलें. तें मागीर खंयच्याय पक्षाच्या थ्रू आसूं पण एक बरें सरकार दिवचें पडटलें जेका विजन आसा, गोंयकारांचें हित जपता, करप्ट फ्री अशें तुमकां सरकार जाय जाल्यार लोकांनी त्या पद्दतीन मतदान करचें पडटलें. एब्सोल्युटली. ही एक भुमिका आमी हांगासर दवरया आनी हांगासर आमी थारोवया. दत्तप्रसाद बाब, तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले. हें सगळें तुमच्या मनांतलें जें कितें आसा तें बिझनसाचें आसूं, पॉलिटिकल आसूं किंवा गोंयकारां संदर्भांतलें आसूं, हें सगळें तुमी हांगासर सांगलें. तुमकां धन्यवाद.